एक्सिडंट जावपाचें कारण कितें? आज धांवता न्हू, हय. रॉंग सायडी गेलो न्हू. ती गाडी रॉंग सायडी आसा न्हू, व्हडली गाडी. रॉंग सायडी. तूं ही चलयतालो न्हू? व्हडली जातालो. ओके ओके. जर फेस टू फेस बसला जाल्यार तूं जाग्यार वयता आसलेलो. जाग्यार वयतालो. तुका मार कांय लागलो ना मरे? पांया मास्क घातलो. पांयाक न्हू? तर नमस्कार, तुम्ही जो म्हाज्या फाटल्यान एक्सिडंट पळयता, हो एक्सिडंट सारको गांधीनगरान जाल्लो आसा. सावड्डे पंचायत टू गुड्डेमळ हो रोड आसा आनी ही देवणी, ह्या देवणेर एक्सिडंट कशे भशेन जाला. ह्यो तर फाटलो जो एलपी ट्रक दिसता रेड कलर, हो ट्रक फुल रॉंग सायडीन आसा आनी हो एक गाडी एक ओवरटेक करतालो. आनी तशीच ही जी गाडी दिसता ही आयचर ट्रक आसा. ही गाडी वयले सायडीच्यान म्हणजे देवणेर देंवताली ती गाडी लोड आसा आनी तो आपले सायडीन येतालो. ह्यो जो एलपी ट्रक आसा हो कोणाक तरी ओवरटेक करता आसतना ही गाडी अचानक येयल्ले कारणान हो मोठो एक्सिडंट जाल्लो आसा. ही गाडी तुम्ही पळोवपाक शकता, सारकी काबार जाल्ली आसा. ड्रायव्हरान बरी तकली लडयली, गाडी लागता गाडी ते सायडीन मारली ना. फेस टू फेस जर बसता जाल्यार हे जे गाडी आसा हे गाडयेचो ड्रायव्हर जाग्यार वचपाचो अशें ड्रायव्हराचे सांगणे आसा. आनी तशेंच पळोवपाक शकता ह्यो ज्यो गाडयो आसा, ह्यो तांबडी जी गाडी दिसता ही रॉंग सायडीन आसता, ह्यो सदांच ह्या वाटेन धुमाकूळ घालतना दिसून येतात आनी ह्यो कमी लोडाक चलना. ह्यो आतां ती गाडी खाली आसा, एक कंपनीक ती लोडिंगाक वयता आनी तेंचो 40, 45, 50 टन सुद्दां लोड आसता. हांकां कोणूच पळयना नाल्यार तेंचो लोड कोणूच चॅक करिना. आनी हे ड्रायव्हर जे हे वयले जे भियारी जाल्ले कारणान हे आपणाक जाय तशी गाडी हांगसर चलयतात. सो आयज खंय ना खंय तरी ह्या बाबडे ह्या ट्रकाचो ड्रायव्हराचो जो जीव वाचलेलो आसा, आयज खरोच देवा कृपेन तेका एक बरें एक आयुश्य तेजें एक नवें आयुश्य तेका मेळ्ळें आसा. कारण ही गाडी परिस्थिती जर पळयत जाल्यार तो जगपाचें कांयच चान्सीस नासले. तेणें सायडीन घेवन बऱ्या पडली. जो लेफ्ट सायडीच्यान जी ही गाडी आपटल्ली आसा तेका, जर तो फेस टू फेस बसता जाल्यार तो आयज जाग्यार सोंपता आसलेलो. सो हें खंय ना खंय तरी ह्या गाडयांचेर लक्ष दिवपाची गरज आसा. ज्यो ह्यो व्हडल्यो गाडयो चलतात, ह्यो आपणाक जाय त्या प्रमाणे जाय तश्यो गाडयो चलयतात, हेंचेर मातसो लक्ष दिवपाची गरज आसा. हांव नंदेश सावंत देसाय, तुमी पळयता आवाज तुमचो आमचो न्यूज चॅनल सावर्डे.